काणकोण वाठारांत 2 दिसां भितर 2 वेगवेगळ्या घटनांनी विजेचो जबर झटको लागून 2 तरणाट्यांचो जीव सोंपलो। माहिती मेळिल्ले प्रमाण लोलये गांवांत जबर विजेचो झटको लागून 21 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव सूरज लोधी अशें जावन आसा। तो खंय आपल्या घरा लागसार मेन गेटी कडेन बेशुद्ध अवस्थेंत सांपडिल्लो। एखादो गेटी लागीं आशिल्ल्या वायरींतल्यान करंट लीक जावन ही दुर्घटना घडिल्ल्याचो अंदाज उक्तायलो वता। ताका ताबडतोब काणकोण हेल्थ सेंटरान व्हेल्लो, मात दोतोरांनी ताका मृत घोशीत केले। पोस्टमॉर्टम रिपोर्टा उपरांत विजेचोच झटको बशिल्ल्यान मरण आयिल्ल्याचें स्पश्ट जालें। ही असली दुसरी घटना जावन ह्यान पयलीं मूळ कर्नाटकाचो आशिल्ल्या नागेश लमाणी ह्या तरणाट्याक वर्कशॉपांत काम करता आसतना खंय विजेचो झटको लागून मरण आयिल्लें। करंट ही वायर सुटीली आशिल्ली। ये वायर लगा उसको, गेट को वायर लगा ना। और हे लायटीचे कनेक्शन भितरल्यान वायर आयिल्ली आनी वायर ही गेटीक आशिल्ली। गेट ही गेटी टच आशिल्ल्यान ताका शॉक आयला अशें म्हण ह्या भुरग्यांनी म्हायती दिल्या। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या एक माडितोप म्हणटा हांगा उत्तर प्रदेशाची काही फॅमिली येवन हांगा गोंयान सेटल जाल्ली आनीक रातची 9 सुमार सूरज राजपूत वर्सा 21 हो भितर खंय जेवलो आनी जेवतरीक जेन्ना भायर सरतालो तेन्ना लायटीची वायर ह्या गेटीक टच जाल्ली आशिल्ली, ती ताका कळ्ळी ना। जेन्ना तो गेट ओपन करपाक सोदतालो तेन्ना तेज्या गेटीक हांगा हात लागलो आनी ताका करंट लागलो, मोठ्या प्रमाणात शॉक लागली आनी तो हांगाच पडलो। हांगाच पडटरीक ताका जाग्यार मरण आयलें। त्यानंतर ही कंप्लेंट काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर गेली आनी काणकोण पुलीस स्टेशनाचे PI श्री हरीश रावत देसाय आनी तांच्या टिमीन हांगा येवन भेट दिली। तेन्ना पयलीं ताची डेथ जाल्ली आनी तो हांगा पडिल्लो आशिल्लो। त्यानंतर ताका रितीसर पंचनामा करून पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव धाडिल्लें आसा। ही जेन्ना दुर्घटना घडली तेन्ना गांवांत एक हळहळ जाली। खरें म्हणल्यार लायटीची जी कनेक्शनां ह्याच्यान त्याच्यान दितात तेन्ना कोणाक खबर उरना आनी हे खंयच्यान तरी कनेक्शनां दितात आनी तसो तो प्रकार घडलो असो दिसता। कारण थंयच्यान ही बारीक वायर जी आसा ती हांगच्यान सोडली गेली आनी हांगा केन्ना तरी ती टच जाली आनी त्या टायमार ताका शॉक येवन ताका मरण आयिल्लें आसा। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।